हे मागणे जे आसा कानावयल्यान काडटा अशें दिसता, म्हज्या सारक्या मनशाक दिसता. एक फुडल्या इलेक्शनाक खऱ्यांनीच आमची ट्रायबलांची गरज आसा काय आमच्या फिजिकल जो फ्रँचायज आसा त्याच्या शिवाय ते सगळे मॅनेज करूंक शकतले असो एक दुबाव येता. कारण आयज देशांत जे कितें चल्लेलें आसा तेतून एक दुबाव निर्माण जाता. SIR म्हण आनी कितें ज्यो सगळ्यो कृत्य ज्यो हे चल्ला, जर तेंच्यांनी ठरयल्लें आसा, तेंच्यांनी कितको बोवाळ घातलो, कितकेय हांगा आदळ आपट केली जाल्यार हे आमकां कितें भागोवपाक शक्य ना. आनी फाटल्या प्रेसान आमी हे सांगिल्लें जे आतां आमचे एक्सपेक्टेड जे कितें सीट रिजर्व जावपाचे आसा एज पर द पॉप्युलेशन सेन्सस, खंय सबस्टन्शियल पॉप्युलेशन आसा थंय जे आतां सिटींग जे कोण MLA आसा त्यांच्यावर प्रेशर आसा की हे रिजर्वेशन दिवचें न्ही म्हणून. हे आमी हांगासर नमूद करता. आनी तेन्ना आयज पासून आमी हांगासर धरणाक बसतले. आतां आमी डायरेक्टराक मेळयले आनी डायरेक्टराक आमी सांगला थंगसन जो आमचो मिनिस्टर आसा तेकाय खबर आसात, परंतु ही गोष्ट आमी हांगासर धरणां करून बसतले. आतां आयज पासून तुम्ही सीएमाकूय कन्वे करा आणि आता तुमच्या मार्फत मी पोचले. तेन्ना एकूच हे आसा, विनंती आसा सीएमा कडेन की परतून तुम्ही आमचो अंत पळोवं नाका. कारण सगळे गोंयकार जाणा या पॉलिटिकल रिजर्वेशना खातीर म्हणजे आमच्या असेंब्लीन निर्णय घेवपा खातीर आमी कितें कितें केलें तें पूल हाडयलो, सगळे गेले, दिल्ली कशे गेले, होम मिनिस्टराक आमी कशे विनवण्यो केल्यो आनी हे बिल पास करून घेतले. आनी शेवटचो एक हे काडपा खातीर तुम्ही जर इतके आमकां हें जर हाडयता जाय म्हणजे खंय तरी पाणी खंय तरी मुरता असो आमकां अंदाज येता. आमकां सामकें बोळे समजू नाका तुम्ही.